खूब वयता तुमी ह्या वेळार तुमकां कांयच मेळचें ना हांगा. आसूं आसूं, आय मॅनेज. तुमकां खंय वचपाक जाय थंय आमी तुमकां सोडटा, आनी वेळूय खूब जाल्लो आसा. नो थँक्यू. ओके, एज यू विश. म्हाका नागाळे वचपाक जाय. नागाळे? पात्रांव तर नेवरा वचपाक जाय. आसूं दी, आमी पयली तिका सोडया, मागीर तूं म्हाका सोड. पात्रांव तो चड व्हडलो जातलो राव. बरें आसूं, हांव पळयतां. तूं बस, तुजें कितलें जाता तें हांव दिता. तूं बस. आनी तशें कितें मायज जाल्यार हांवूय दिवपाक शकता. तें सगळें बरें आसा. तुजे घरा कडेन पावप सद्याक चड गरजेचे. यो. फोणकुलां केन्ना भरतली कोण जाणा. तुका सदांच इतको वेळ जाता? ना ना, मन तेंडलें म्हणून आज मातसो उशीर जालो. रातचें ट्रॅव्हल बीन करता सेफ्टी खातीर कितें दवरता मुगो.